राती बिबटी येयले म्हण बोवाळ पडलो. हे सांग सद्दां बिबटो वाग येता. चार पांच सात आठ दीस जाले बिबटो वाग हांगा गांवां भोंवता आनी पयर अशी मीठ घालून गेल्ली हांगा पय. हांगा वागाची पांय लागिल्ली आसा. वाग असो धांवलो उडी मारून आनी कालची राती पयची राती एक रस्त्यार थंय फोणी येले. केन्ना पयची राती? पयची राती ते सोणी व्हेले आनी राती वाग येयल्लो. ताका लागून लोकांनी दाणगीन धांवचें पडलें तेंगे धांवणापा वागां. राती तो वाग तसो धांवलो झाडांचे बडी मारता ते वाग पळून धांवता. फॉरेस्टा सांगना तुमी? फॉरेस्टा पयली कितले फाट सांगिल्ले वाग येत म्हणून. पूण आमगे खोपींत उरलो वाग कुत्रो तेणे. आनी ते वागा कितें करपा तें आमकां कांय समजना. आतां याद केन्ना लागल्या ते? हे चार दीस जाले बेत घालून गेले ते दिसा. हे सगळे पांय पळय हे मोठे सगळे अशें करून वाग येता आनी कुत्रे व्हरता. हे शिमिटाचे सगळे लागिल्ले आहा पळय. गांवच्या लोकांक कांय भंय ना हेच्या वागा पासून? वागा पासून भंय आसा. ताका लागून दाणे घेवन भोंवचे पडटा. सद्दां वाग येता. सात आठ दीस जाले. आतां पयर रस्त्या सावन एक गेलो दाणे कुत्र्या वागान. आतां तो कालची रात परत येयल्लो. वाड्या वयलो हो बाजार ज्या जाग्यार बसी हांगा टर्न मारता ह्या जाग्यार रातची लायट सुद्दां पेट्टा. पूण ह्या जाग्यार लायट पेटून फायदो कितें? जीं जनावरां ह्या रस्त्यांनी बसता कुत्र्या चडान चड आसता म्हळ्यार प्रत्येक घरांनी एक एक समज कुत्रो आसा. एक तीन चार पेटे तरी ह्या जाग्यार बसून आसता. पूण ह्या पेट्यांक आयज इतली डेंजर जाल्ली आसा रातचें की केन्ना बिबटो येवन कोणाचेर उडी मारीत हें सांगपाक जायना. दोन दीस पयलीं ह्याच जाग्या वयल्या ह्या खांब्याच्या मुळाच्या सायडीच्यान पेटो बसलो आनी पेट्याक बिबट्यान व्हेलो. आनी ह्या खातीर ह्या चावडे वयल्या लोकांक रातचे कोयत्यो आनी दाणे घेवन भोंवपाक पडटा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गांवांनी आसून हे जे लोकांचे प्रश्न आसा समज सॉल्व करपाक जायना जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर सुद्दां बोट येता. कित्याक कागाळ्यो ज्यो आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा पर्यंत लोकांनी पावयल्ली आसा. आयज पेट्याक व्हरतले फाल्यां कोणा भुरग्याचेर बिबटे उडी मारतले आनी अश्यो घडणुक्यो हेजे पयली घडलेल्यो आसा. ह्या खातीर सावधगिरीन जेन्ना कसवाड्या वयले लोकांक आयज स्वताक दाणे आनी कोयते घेवन रातचे भोंवपाचे ठरयल्ले आसा जाल्यार फॉरेस्टा कडेन आमची मागणी आसा की अश्या लोकांनी रातचे आपले गांव राखपा खातीर जेन्ना बिबट्या पासून सावध रावपा खातीर स्वताक राखणी करपाक पडटा जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें काम करता? फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन मागणी आसा की ह्या जाग्यांनी रातचे पांद्रे घालचे जाणू करून हे बिबटे ह्या पांद्र्यांनी येतले आनी गांवच्या लोकांक कोयते दाणे घेवन रातचे ह्या जाग्यांनी भोंवपाक पडपा नाका. रातीच असोच बिबटो आयलो आनी ह्या जाग्या वयल्यान गांवचे लोक थोडे दाणे आनी कोयत्यो घेवन ह्या बिबट्या खातीर सावधगिरीन रावले की केन्ना बिबटो येतलो आनी खंय तरी बिबट्याक आमी धांवडायतले. दोन दीस पयले जेन्ना बिबटो आयलो जे गांवच्या लोकांनी दाखयल्ले जे पांय लागलेले आसा ह्या खातीर आमी ह्या जाग्यार कित्याक आयल्या की ह्या जाग्यार सगळीं चारी सायडीच्यान घरां आसा तरी आसतना ह्या जाग्यार बिबटे रातचे येवप चालू आसा. सो मागणी अनेक फावटी सरकारा कडेन प्रशासना कडेन की ह्या बिबट्या पासून गांवच्या लोकांक सावध करचे सेफ दवरचे. देव बरें करूं. राती आयल्लो बिबटो? राती येयल्लो बिबटो जवळ जवळ धा दा सुमार जाल्ले. धा साडे णव पावणे दा सुमार जाले आसतली. तितले टायम घडया नासले घर. पूण तेन्ना आमी थंय उबी आसले थंय आमी दोग चोग जाण. तेन्ना तो बोवाळ जालो पेट्यालो बोवाळ हे सायडीच्यान बोवाळ जालो पेट्यालो. मागीर हांवें सुदेशा म्हणलें सुदेश मातशें पळया रे आयज बी बिबटो येयलना मरे म्हणून. मागीर आमी देरांक आमगे दोन बडी आसल्यो हाती धरल्यो आनी येयले फुडें. पयल्यार आमचे पयली तो म्हाका दिसता पेट्या बोवाळ गेलो आनी तो पळयलो हितूंतल्यान. आमी येता लायट पडली कितें जालें कोण जाण ताका म्हळ्यार येवचे पयली पेट्या बोवाळ पडटा. आनी सांगपा म्हळ्यार राती आमगेले जवळ जवळ साडे तिना सुमार म्हाका दिसता आमगेली घरा कडेन ते सायडी कोंबडी आसा तांकां सुद्दां कोणाक तरी गळ्या धरलेलो म्हाका दिसता जर कोण बिबटोच तो कोंबड्यांक सुद्दां सोडना त्यो बसलेल्योच उरता. आनी ती रवाण्या पडलेली कोंबडी तिगे आनी चार पांच पिलां कितें आसा तेका धरपा आनी तिजे गळ्या धरलेलो आवाज जाल्लो मोठो मोठो. हय फॉरेस्टा कडेन आमगे मागणी की मातशें हेजेर लक्ष घालचें. पांद्रे जाल्यार पांद्रे घालून ताका धरचो ना जाल्यार हें वाडत वयतलें. आनी आमकां आनी कुत्र्यांनी सुणी पोसपा म्हणटी आनी माजर पोसपा म्हणटी मेळपाना ह्या सायडीच्यान. पयर तुमच्या घरा मुखाल्ल्यान ज्या काजू मुळा पेटो बसलो तो व्हेलो तेन्ना तुमकां कशें कळ्ळें?
अरे कितले दीस जाले सांज जाले कितें तिरसांजान पेट्या आवाज भोव भोव कोण जाता एक तर सकयल देवटे सायडीच्यान जाता असो जाता नाल्यार फाटले वद्दाच्यान जाता सो दुबाव पडलो बिबट्याचो काय म्हणून आमी बेश्टो एक दीस रावंडा सकयल देंव जाल्यार न्हंयचे दडेक सारके बिबट्या पांय लागला आसा मागीर तेजे वयल्यान सामको दुबाव कन्फर्म जालो बाबा बिबटोच येता म्हणून वसांचो हय आनी ह्या दिसा चालू आसा आनी आजून म्हाका दिसता आयज फाल्यां सांगूय ना कारण तो एक पाटी सगलो वस्तू तो येत रावता खंय अशें म्हणून आमी आयकलां पॉसिबिलिटीज आसा फुडें पयली टायमार लोक बिबट्या बिबट्या मारताले पूण आतां इतले गांवां येवन ना कितें जाता आतां मारपाचें म्हणल्यार एक म्हणजे कोणा कडेन लायसन गनय ना हांगा मारपाचें दुसरी फॉरेस्ट रोकडे एक्शन घेतले न्ही मारली जाल्यार जनावरां मारूंक जायना म्हणलें ताका फक्त धांवणूनच घालचें पडलें आमचे कडेन कितें आसता हांगा बंदूक कांय ना म्हणलें तर आमचे हांगा चडांत चड कोणे कोण्या बडी घेवन लागचें पडटलें फाटल्यान आयज बसतले आजी बसतात आमी केन्ना केन्नाय असो बोवाळ जालो जाल्यार मागीर येतले फाटल्या दिसांनी असोच एक आवाज येयलो की ग्रामसभे पॅटी बॉब मारता सो हेच कारण ते हेच कारण ते कारण ते जेन्ना तेंका बिबटो येवन धरता किंवा बिबटे एटॅक करतलो ते पॅटी धांवतालेच न्ही हेवटेन तेवटेन तेन्ना बॉब पडटा आपल्याला जीव सालवार करपा लागून ते जनावर आनी मनीस जालो आपल्याला जीव सालवार करपाक प्रत्येक जाण धांवतात ताका लागून हेवटेन तेवटेन फाटल्या दिसांनी दाबाळे के करून भाटकारात व्हेल्लो तो खबर आसा तुमकां तितली म्हाका खबर ना पण व्हेल्लो म्हण आयकल्ले तितली खबर ना पण मागीर व्हिडिओ पळयलो तेजो तो काट जाल्लो आनी ते पयले उपरांत कळ्ळें बाबा तो बिबट्यान वयलो असो म्हणून आज शेगीत तुम्ही आठवडभर हे काम चालू आहात तुमगेले बोवाळ झाले जाल्यार कळटात न्ही पेट्यालो रातचो बोवाळ जातात न्ही पेट्यालो आनी एक आसा की दोन दीस पयली बोवाळ पडलो की एक बसीचे डिझल काढले हे कितें सांगपा म्हणल्यार आता तुम्ही जो पॉईंट पुशी पळय काढला डिझल काढ म्हणून फाटी सांगपा म्हणल्यार मगे मोटरसायकलीचे पायप ओढलो आसले म्हाकाय मातशे दुबाव पडले हे कुडक्या कोण पेट्रोल चोरी करता काय म्हणून पण आम्ही अजून त्याच्यावर आवाज करू ना कारण त्या रेड हँडेड धरपाची आमचे टेक्निक बसले दो हेजे पयली दोन पात्रांवांनी आम फोन केले की आम्ही रातची पार दिता हे आमचे रिपोर्टराचे कानार सुद्धा घातले सो पोलीस पेट्रोलिंग गरज असा रातची गावांनी सामके डेफिनेटली आमची सामकी मागणी पोलिसाकडे तुम्ही ए सायडीच्यान पेट्रोलिंग करचे म्हणून कारण दुबाव पडला आमकां पेट्रोला पायप जेन्ना सकल ओढले मोटरसायकल ते इझी काढूं मेळटा पेट्रोल पूण आम्ही कितें आवाज करना सापडत जाल्यार सापडत पळया म्हणून कोण तो ताका लागून आवाज करू ना हेजेर ओके तुमचे नाव फ्रांसीस थँक्यू सुदेश नायक सुदेश थँक्यू बिबटे येता न्ही ते तातून कितें जालें दोन तीन पेटी आसा तांकां व्हेले आनी रातीन जर तर येतली म्हणून कळ जाल्यार सगळे पेट्यांचे न्ही बोवाळ पडटा गांवाचे आनी लोकांची रातची न्ही लोकूय डिस्टर्ब जाता सारके आमकां खरें कशें की सद्या आमी ते काँक्रीट हें घाल्लें आसा स्टेप्स करप चालू आसा तातूंतल्यान ते हे लायिल्ले कडेन ताजे सारके पांय लागल्या हे सुद्दां मार्क सुद्दां मार्क आसा आयले सो आतां लोक कितें करता आमचे थंयचे ते शेजारी मागीर रातीन ते भंय दिसता न्ही कोणाली खंय प्रत्येकाक म्हणजे हे घेवन पेट्रोलिंग करतात कितें इतले भंय हे जाला म्हणजे कितें तुमी कितें अरेंजमेंट बाबा पिंजरो कितें तरी हे करपाचो आमी कितें आमचे हे आसा पिंजरो लावपाक आमकां परमिशन घेवचें पडटा तरी चीफ वायल्ड लायफ गार्डना कडेन कळ्ळें ते आमी तुमी कितें करा एक लेटर करा आमकां आमी मागीर आमचो थंय पेट्रोलिंग येतले स्टाफ आसतलो आमचो स्टाफ पेट्रोलिंग करतलो पळयतलो खंय सायड पळयतलो कितें पग माग लागलो खंयच्यान येता कितें येता कित्याक ती सायटीन सबंद वायल्ड लायफ एरिया हय म्हणजे ते कितें करता ते खंय तरी ते देंवतात ना ते सकाळ तेंकां कितें दिसतालें वायल्ड लायफ तेच्या खातीर आमकां पयली परमिशन घेवचें पडटा वायल्ड लायफ आनी तुमी फक्त आमकां कितें एक लेटर करा आयजच करा आनी कितें जाता रातचे हातूंत 12-1 नंतर जर तर हे जाले न्ही लोक कुत्र्यांक म्हाका दिसता आवाज थोड्यांक ते एकट्याले कळटा एक भोकीत रावता सारके सामके मोठ्या आमचो स्टाफ घेतलो स्टाफ करतलो तेका धाडटलो पळोवपाक कितें सायटीन म्हाका कितें आसा तर आनी आमी पेट्रोलिंगूय करतले पळयतले इन्सिडेंट हे पेट्याक व्हरप किंवां बाकीच्या जनावरांक कंटिन्यू आसा आमी म्हणटा की बिबट्याक मारचे पण एक खंय तरी गांवच्या लोकांक जेन्ना भिरांत पडटा हेची पयली कंप्लेंट तुमचे कडेन आयिल्ली आसा आनी तुमचे एक्ट आसा की थोड्यो सविस्तर म्हायती दिवनूच तुमकां तेजे बाबतीत मुखारले स्टेप घेवपाक जाय पण जेन्ना गांवांत भिरांत आसा कितें करप गांवच्या लोकांनी तुमचे म्हणणे कितें आसा आनी तुमी कितें करप
आमी किते आमी आमचे पद्धतीन आमचे लेवलार आमी करतात किते जाता ते प्रयत्न कळ्ळें. आता पळय फाटी सुद्दां इन्सिडंट जालो, आमी पेट्रोलिंग केले, आमी परमिशन घेवचें पडटा आमकां की वायल्ड लायफ गार्डना कडल्यान की थंय हे लावपाक ट्रॅक कळ्ळें. आतां कितें एज पर रुल्स एन्ड रेगुलेशन आमकां सुद्दां पाळचें पडटा कळ्ळें. ना अनेक लोकांची म्हणणी आसा की आमी तुका उलोवपाक जाय, ब्लेम करपाक जाय म्हणून उलोवचें ना, पूण लोकांचो इनपुट हे आसा की वायल्ड लायफ जे नेत्रावळी गांवांनी तेंकून आसा त्या खातीर वेगळे गांवांनी समज खंय कळमा एरिये किंवा भाटी उग्यां कोणें बिबटां धरी जिवाणी धरप ते हाडून ह्या वायल्ड लायफांक सोडले वता एज पर युअर जे तुमचे रान आसा. पूण हे जेन्ना सोडलेल्याच गांवांनी जेन्ना येवपाक लागल्या जाल्यार ह्या बाबतीत लोकांक सेफ्टी म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें करपाक जाय? फेन्सिंगाची गरज, फेन्सिंग आसता, ट्रेंचेस आसता. एज पर आमचे कितें आहा आतां इको सेन्सिटीव झोन्स, आतां पळय आतां ही सगळी वायल्ड लायफ एरिया मदींच गांव आसा आनी सायडीन सगळे वायल्ड लायफ जनावरां खंय आसता. आमी कितें इंटेन्सिव्ह आमचे कितें आसता, आमी कितें फेन्सिंग आसता, कॅटल ट्रेंच आसता वायल्ड लायफाची कळ्ळें. आतां प्रोटेक्शन आसतात आनी आमची पेट्रोलिंगूय आसता. पूण आतां ट्रेंच तुमी म्हणला एक फेन्सिंग तरी वेगळी गोश्ट, ट्रेंच मारलो जाल्यार ऑफिसर सॉल्व जायना. सराउंडींग जितले आतां ज्यो कन्सर्न येत रावले हे आतां कसावड्या वयले ती म्हाका दिसतानी सादारण चार पेटे व्हेल्ले आसा त्या जाग्या वयल्यान. हय, पूण कितें आसता एज पर ती वायल्ड लायफ एरिया आसता पळय ती तेंचे तेंचे कॅटल ट्रेंच कितें आसता ते त्या लेवलार तेंचे ज्युरिडिक्शन आसता पळय ते काम ते करता पूण वायल्ड लायफ. ओके, कळ्ळें. आमची कितें टेरिटोरियल सेक्शन आमचें पडटा पळय तितूंत आमी काम करता. ओके, आयले अशे कंप्लेनी हेजे पयली नेत्रावळीच्यान पेट्याक बीन मारलेले? पेट्याक बीन मारले कंप्लेनी येयले आमकां. आमी सायटीर वचून इन्स्पेक्शन करून पेट्रोलिंग केले, स्पर पेट्रोलिंग करून आमी थंय 8 दीस पेट्रोलिंग केले. सायटीन आमी वचून सुद्दां हे करून थंय येवपाक जायना म्हणून आमी ह्या कितें सायटीन कितें हे केले येवपाक जायना. पेट्रोलिंग 8 दीस केले आमी सतत पूण थंय येवंक ना 8 दीस. पूण येवपाची घडणुकी आसा काय ना तुमच्या? पयली इन्सिडंट जाले पयली पूण जाले फाटी दिसा हांगा जाल्ले आमचो अरुण प्रभू हय थंय इन्सिडंट जाल्लो पूण आमी सायटीर गेल्ले पूण पग मग बीन आशिल्ले पूण कितें आहा पळय आमी थंय पेट्रोलिंग केले. पेट्रोलिंग करून थंय 8 दीस पेट्रोलिंग केले आमी कळ्ळें. गांवच्या लोकांक 8 दीस पेट्रोलिंग करून थंय येवंक ना. कितें आसता तेची एकच सायड नासता, तो एका सायडीन दुसऱ्या सायड वेगवेगळ्या तरेन वयता. सारकें. कितें मेसेज कितें आसा गांवच्या लोकांक तुमचे एज अ एफ आर ओ म्हण लोकांनी कितें करपाचें? आतां कितें सांगूंक शकता, कितें सांग पळया. वायल्ड लायफ एरिया सायटीन कितें वायल्ड लायफ आहा, जनावरांक काम तरी दिवपा नाका. आमी कितें ब्लेम करतले जनावरांक? सांग खंय वयतली जनावर? नांव कितें म्हणलां तुमी? दीपक महाले. आतांच राखी नायक जे पंच मेंबर आसा वॉर्ड टूवाचे तुमचे वडल्यान कागाळ घेवन आयले, तुमी ताका कितें सांगलां? आमी ताका सांगले आमचे स्टाफ येतलो पेट्रोलिंग करतले खंय सायटीन कितें पग माग आसा ते पळयतले कितें खरोच येता काय ना थंय एअरपोर्ट येता काय ना तो सायटीन पग्स माग कितें स्कॅट कितें आसा ते पळयतले आनी पेट्रोलिंग आसतली आमची आनी आमी परमिशन घेतले की वायल्ड लायफ गार्डना कडल्यान खंय थंय केज लावपाची. ओके, सो थँक्यू. कितें म्हणणें आसा? आमच्या हांगा कुत्र्यांक रातचो बिबटो येता आनी 2 दीस कुत्रे व्हेल्ले आसा लोकांले. तशेंच आमचे 2 कुत्रे व्हेले आनी लोक रातीन तो येता म्हण करून कुत्र्याचो सारको बोवाळ पडप आनी लोक सगळे डिस्टर्ब जावप. सो थोडे लोक कितें जालो म्हणून पेट्रोलिंग सुद्दां करपाक लागले रातीन आमचे गांवचे भाव. सो आज हांव मुद्दम एफआरओ आसा ताका मेळपाक आयले आनी तांकां हांवें सांगले इवन आमी कन्फर्म कशी जाली की आमच्या हांगा ते काम चालू आसा. सो स्लॅब PCC घाल्ले आशिल्ले सो ताजेर तांचे ते हे जे पांयाचे ठसे आसा ते सारके मार्क जाल्ले आसा. सो तातूंतल्यान आमी कन्फर्म जाली की बिबटो येता. सो हांव ते ताका लागून आज फॉरेस्ट ऑफिशियला मेळपाक आयले आनी तांकां सांगले. तांणी म्हाका सांगला की रितसर कंप्लेन दिते तांचे स्टाफा धाडून ते थंय इन्स्पेक्शन करतले आनी जरी तर मागीर जर तर जाय जाल्यार जो कितें पिंजरो कितें लावपाक जाय जाल्यार तांकां खंय परमिशन घेवपाक जाय त्या कंप्लेन बेजिसाचेर इन्स्पेक्शन जातकीर ते मुखारली हें करतले. गांवांनी रातचे यूथ 11 वरांचेर 1 वरांचेर दाणे कोयत्यो घेवन भोंवतना म्हण खंय तरी एक व्हिडियो वायरल जाला.
हे तुमचं खबर असले की हंगा रातची पेट्रोलिंग करता म्हणून गावचे लोक? हय करता, कारण हे आयचे दीस न्ही, खूप दीस जाले अशे घडामोडी घडटा. आनी फक्त बिबट्याचेच न्ही, आनी एक नवीन केसीस जावपा आयल्या की लोकांचे थंय एक हे चालू आसा की रातीन वचून बसी आसा मोटरसायकली ज्यो रस्त्याच्या सायडीक पार्क केल्यो तांचे पेट्रोल डिझल चोरप हे चालू आसा. सो ताजे संघानूय लोक जे रातचे एक नंतर आपल्या सेफ्टी खातीर पहारो दिता. सो ताजी रितसर कंप्लेन आमी पुलीस स्टेशनारूय दिवपा आसा, कित्याक हे अशी पुलीस स्टेशनार पुलिसांनी पेट्रोलिंगाची आज खूप गरज असा, कारण चोरी खूप वाढिल्ली असा. एफ आर ओन रोकडीच एक्शन घेता म्हणलं? हय, एफ आर ओन बरे रिस्पॉन्स दिला आणि त्यांनी रोकडीच एक्शन घेता म्हणलं. हेजीच चर्चा फाटल्या दिसांनी ग्रामसभेक एक दिस आयले की पेटे बोवाळ मारता म्हणून, हेच रिझन काय किती? हय सारखे तुमचे, कारण पेट्याचे किती जाता तांकां म्हाका दिसता मे बी कळटा की एक डिस्टन्साच्यान जर तर पेटो बरडटा जाल्यार तांचो तो आवाजातल्यान दुसरे डिस्टन्सा तांकां कळटा की किती तरी डेंजरस आसा आणि ते बोवाळ मारपाक जाता. तातूंतल्यान लोकूय डिस्टर्ब जाता आणि रातचे आशिल्ल्या कारणान आवाजूय जाता आणि लोकांची न्हिदेकूय प्रॉब्लेम जाता. फाटल्या दिसांनी तुमचे वार्डांक जो अरुण प्रभुदेसायाचो पेटो व्हेल्लो तेन्ना ही कागाळ फॉरेस्टा पर्यंत गेल्ली ना? गेल्ली, इवन म्हाका दिसता तांचे हे तो मिडियाचेर सुद्दां ताणी हाडिल्लो, तांचो साखळेक आशिल्लो पेट्याक मारून अर्दो पेटो खावन थंय दवरिल्लो आशिल्लो. सो आज हे खूप अशे जर तर बिबटे गांवांनी आमी वायल्ड लायफ हातूंकूच आसा नो डाऊट, पूण अशे जर तर येवप म्हणल्यार फाल्यां मनशाकूच सुद्दां जिवाक थ्रेट आसा, कारण रातीन कोण येता हे जाता.